This is the bread that comes from heaven. ओत सर्गीचो उंडो, जीव उंडो स्वर्गांतां देंवलोलो. इयात राष्ट्रानो इयात सांडलोलेनो इयात दुखवलेनो इयात बारान चेपलेलेनो इयात पातकान खोटेपणान लोळटोल्यानो इयात अस्कुतायेच्या सांकड्यांनी बांदपासांनी बांदून दवरलेलीं इयात. ओत दिन, ओत धनी, ओत राजा, ओत पातशाय, ओत सुरुंडार, ओ सोरूम आनी शिवोट. Come before the Lord. He's waiting for you, each and every one. He's knocking. He's knocking in our hearts. He's knocking each and everyone's heart, mind and soul. Book of Revelation, chapter 3, verse 20. I'm standing at the door and knocking. Knocking. One who hears, one who can hear, one who listens his voice. Open the door and welcome him. I will come into their life. I will stay. I will eat with them. I will be with them forever and ever.
secremus soli, o secremen divine. All praise and thanksgiving be every moment Jesus, we This is the door of holiness. This is the door of holiness to all the people of His flock. पवित्र संस्कार हे विधीचेर हाडप म्हणल्यार पवित्रपणाचें दार पातक्यांक उक्तें जाता अशी सान जुआंव पावलो दुसरो हो पाप साहेब सांगता हो पवित्र देव सूर काकुतीवन देव सूर मोगाळ देव आमचे मदें आसा ह्याच भावनांनी हे सावड्यांनी ताका बुजुया ताचे मुखार सासंगी पडुया John chapter 3 verse 16. God loved the world so much He gave His only Son. All those who believe in Him, they may not perish, but they may live for eternity. जुवांची शुभतमान तिसरो आविसूर वोडी सोवळा देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो संवसाराचेर खासीचें फॉर्मण मारूंक न्ही पूण पुता वरवीं संवसाराचें थारोवन जावचे खातीर देवान पुताक ओपून दिलो हालेलुया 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 हजार वर्सां जियेल्या लेखून हो मोग मनशाच्यान फारीक करूंक जावचो ना पातकें सवें अस्कोता सवें केदो व्हडलो मोग
हे मोगाची स्तुती, हे मोगाची वाखणी, कितली गितां, कितली वाजंत्रां वाजयलीं म्हूण पुती जावची ना. तरी आसतना हो मोग काळजान धरून, हो मोग काळजान बाळगून एका गितांतल्यान ही भावना आनी आवडे आमी बापाक उबारुया. थोडोस वेळ काळजां मनाचें ओगेपण सांबाळुया. ताचो मोग, ताची दया, ताची काकलूत अनुभवून घेवया.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 हे वेळार देवा उतर आयकूंक आमचें मोल शांत करुया. आनी आयज देवा उतर आमी घेतले हांव Luke chapter 12, verse 13 to 21. सगळीं उबी रावया. बागेवन लुकासान बरयली जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. लोकांच्या सोम्यांतल्या कोण एकल्यान जेजूक म्हळें, गुरुजी म्हाका पडटा त्या दायजाचो वांटो कुशीन काडून दी म्हूण म्हज्या बाबाक सांग. पूण ताणें ताका अशी जाप दिली, मनशा, तुमचे भितर न्याय वो वांटप करूंक म्हाका कोणें नेमला? मागीर ताणें तांकां सांगलें, चोत्राय धरात. दोन गिरेस्तकायची आशा सारकी सोडून दियात. कित्याक कोणाक पुस्कळ गिरेस्तकाय आसली जाल्यार ताचें जिवीत तिचेर दवरलेलें ना. मागीर ताणें तांकां एक ओपार सांगली. एक गिरेस्त मनीस आसलो. ताच्या शेतान भाटांत खूब पीक जालें. तेन्ना तो आपणा भितर चिंतून पडलो, म्हजो पीक पाडो भरून दवरूंक म्हजे लागीं जागो ना. हांवें कितें करचें? आनी ताणें म्हळें, अशें करतलो, म्हजे कोडे मोडून तांचेकूय व्हडलें बांदतलो आनी म्हज्या शेतां भाटाचें सगळें उत्पन्न म्हजे आस्ती माल तातूंत भरून दवरतलो आनी मागीर म्हाकाच अशें म्हणटलो, जिवा म्हज्या 6 वर्सां पुरो जायसर खूब माल तुज्या आदीन आसा. विसव घे, खा पिये आनी मोस मार. पूण देवान ताका म्हळें, आरे पिशा, आयज राती तुजे कडचो जीव परत मागचो आसा. म्हणटकूच तुवें तयार करून दवरलां तें कोणाक? आपणाक थेवे एकठांय करतात, पूण देवा मुखार ग्रेस जावंक नात तांची गोत ही. देवाचें उतर हें. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Luke chapter 12, verse 13 to 21. 13 to 21. मोगचेनो आयज मनीस धांवत आसा आनी खंय धांवता, कित्याक धांवता, कसो धांवता, थोडवाडी मनशाकूच खबर ना. मनशाकूच खबर ना. आनी आयज सगळे गिरेस्तकाये फाटल्यान धांवतात. देखून चोरयो, खून, करप्शन येद्दे व्हडलें, ओ माय गॉड, इतलें वाडत वेता. कित्याक हें करप्शन इतलें वाडटा? जितली आस वाडटा तितलें करप्शन वाडटलें. चोरये, खून, आस आनी पदवेची ही आस वाडटा तितले हे खून आनी
करप्शन वाडत वता. बाबडी न्हू कोणाक पडलेले ना, कोणाक पडलेले ना. पूण तातूंत आमी क्रिस्तांव लेकून आमकां लेकून पडलेले ना. देखून आयज बरी वपारी ही वाट पिशाची, ही वाट आशेची वाट, पिशाची वाट. इट्स अ वे ऑफ फुलिशनेस. इट्स नॉट ओनली वे ऑफ फुलिशनेस, इट्स अ डिस्ट्रक्शन ऑफ ह्युमॅनिटी and destruction of your family. बाबा आदी हांव म्हणना आदी बरें आसलें आतां बरें ना अशें म्हणना हांव. आदी लोक दादोशी आसलो, दे वर सॅटिस्फाय. आतां कितले दादोशी आमी आसा काय. आदी ल्हान घरान सुशेगाद न्हिदलीं, आपलें कितें आसा तें खाल्लें आनी सगळीं एकवटान जियेलीं. आतां दिल मांगे मोव आनीक जाय. हांव जाणा आमची फेस्त येवचें ना, नवें ड्रेस हाडचें ना. फेस्त येवचें ना, नवें ड्रेस हाडचें ना. आनी ते 1, 2, 3 ड्रेसां मोगान उमेदीन धुवन फेर मान बरी. आयज पीपल आर कन्फ्यूज. वीच वन इज बेटर, दीस वन ओ दॅट वन आनी दीस वन. आनी एकटो दादलो सांग लागलो, बायलेक सांगलां हांवें, आमी मिसाक वचपाची आहा म्हणटकूच तूं हो तुजो तमाशा भर सुरू करता सो सॅटर्डे सुरू कर. सॅटर्डे सुरू कर. खंयचे ड्रेस, खंयचे शूज, खंयचो मेकअप, खंयची लिपस्टीक, खंयचें कितें. नाजाल्यार तूं सकाळीं उठल्या पर्यंत कन्फ्यूज जाता खंयचें चूज करपाचें. आनी तूं न्हेसोंक पावना. तूं थिंगा आरे हें बरें दिसताय आनी तें बरें दिसताय आनी तें बरें दिसता, हे शूज मे वयतले. कन्फ्यूज. दीस वर्ल्ड is making us confused. And when we are confused, we are foolish and pishat. बाबडीनो आयची ही वोपार जायती वस्तू आमकां शिकयता. जायती वस्तू. पयली वस्त बाबडीनो ग्रेस्काय वायट न्हय, इट्स अ ब्लेसिंग. कोणाच्या घरान ग्रेस्काय इट्स अ ब्लेसिंग, हो आशिर्वाद. आनी सगळें मेळचो मागता एवरी वन. बट ही ग्रेस्काय केन्ना वायट. ग्रेस्काय देव जाता. द वेल्थ बिकम गॉड. वेल्थ बिकम गॉड, देन इट इज अ ग्रेव सीन. तुजी ग्रेस्काय, तुजी दान दौलत तुजी ग्रेस्काय जाता आनी ती आस वाडटा. आस वाडटा. आनी अशें म्हणलेलें आसा पवित्र पुस्तकांत, द ग्रीड ऑफ द ह्युमन बीइंग इज लायक द माउथ ऑफ हेल, इट वील नेवर आनी एवर सॅटिस्फाय. आस पडे आसा, आस पडे आसा ती केन्ना सोंपना. आनी आयच्या संवसारांत पळयात, एका उस्तुरीक आय ट्राय टू हेल्प. देवान कसले कोणाकूच निर्मू नाका, कोणाक निर्मू नाका. जायते पावटी न्हू हो मोडकवी म्हणटा ते गॅमलींग इट्स लायक अ ग्रीड. एका उस्तुरीन बायलीन, एका उस्तुरीन नियरली 45 lakhs कित्याक घातले मोडक्याक. आनी 45 lakhs मोडक्या घालून लास्टाक तिणें चिंतलें हांव गोड घेवन सुसायड करतलें आनी मरतलीं म्हूण. ही आस तेका लागले, तिका लागले, म्हाकाय लागची. पूण बाबडी न्हू ही ग्रेस्काय पडे आसा ती देव जाता तेन्ना हे प्रॉब्लेम वाडटा. बाबडी न्हू हो मनीस ग्रेस्काय कोणाक ते ग्रेस आहले कितें जालें.
पूण हे मनशान कितें केलें की गिरेस्तकायेचेर अदीक आनी अदीक ध्यान म्हूण दवरलें. हे मनशाच्यान ताची पीक चड जाली, गिरेस्तकाय वाडली, बरी वस्त करूं येताली, बरी वस्त करूं येताली. ती म्हणल्यार बाबा आमगेर वाडला, तांगेर ना. ती गिरेस्तकाय घेवन ताच्यांनी सर जोडूं येतालो. गिरेस्तकाय घेवन ताच्यांनी बाबडी न्हू ताच्यान बागेन सों येतालो. पूण ताणें तें केलें ना. परतें जाल्यार ताणें हें सगळें म्हाकाच. आमची कोंकणी भाशेन अशी एक म्हणणी आसा, वांटून खाल्ल्यार पोट भरता, एकटोच खाल्ल्यार उजीन उरता. दुसऱ्या उतरांनी वांटून खाल्ल्या उपरांत आमी सगळीं खुशाल जाता. When I saw last time the retreat, I saw the people are eating together. And the joy, how, who, kesha, go, tu kesha, go, oh, kesha. A joy. Joy, we cannot give good, high food. But that joy, sade, but eating together. Father, ushin आमी केन्नाच सांगाता की येनात. तुजें कितें आहा तूं खा आनी म्हजें कितें आहा तें हांव खाता. तुजें कितें आहा तूं खा आनी तूं दुसरो उपाशी जाल्यार उपास राव. तुजें म्हाका कित्याक पडलां? बाबा न्हू, हे मनशान आस वाडयली आनी सगळें म्हाकाच म्हणलें, म्हाकाच. आनीक हांगासर दुसरी वस्त ताणें केली ती म्हणल्यार आत्म्याचें पळोवंक ना. आत्म्याचें पळोवंक जाय आसलें एक, आनी दुसरें म्हजे भोंवतणी कोण तरी गरजेवन आसा हें बी पळोवंक जाय आसलें. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. दुसरी वस्त बाबड न्हू, हे संवसारान कितें चड, एवरीथींग इज कॉल्ड टेम्पररी. टेम्पररी. हे टेम्पररी हाका तर आमी इतलो वेळ दिता जाल्यार जे इटर्निटी सासणेचें आसा ताका वेळ दिवंक नाका. थोड्या हॉटेलांनी कोण म्हाका सांगता 14 वरां खंय काम करूंक जाय. 14 वरां. आनी थोडे म्हणटात फादर आमी मेशीन न्हय रे फादर, 14 वरां कशें कोत्तले? जायना फादर. मागीर कितें कोत्तात रे न्हू? कोण चोयना तेन्ना हांव वचून सुशेगाद न्हिदता 2 वरां. 2 वरां सुशेगाद न्हिदता. आनी कितें कोत्ता रे तूं? ना फादर केन्ना टॉयलेटूच धुयना, चल आसली म्हणटा. केन्ना म्हणटा फादर ते प्लेटी बी सगळें कितें रांदता तें तशें घालता फादर. चलस. दे आर फ्रस्ट्रेटेड. हाव लॉंग वील वॉक? हाव लॉंग वील वॉक? आनी कितें करूंक फादर तें इतलें? गिव अस कितें म्हणटा तो एक 10 वरां दियात काम. पूण 14-15 वरां कोण कोत्तलो फादर? बट कंपनी वो हॉटेलांक तांकां म्हणटात अदीक जाय, अदीक जाय. केन्ना भरना म्हणटा तेंचें पोट. फादर जेवण म्हणटा, कितलें जेवण म्हणटा उरता तें आमी खावपाक जायना. तें व्हरून सगळें खंय घालूंक जाय? डस्टबिनान घालूंक जाय. फादर हेदोनीश. नाव अकॉर्डिंग टू दीस चेरवाका, ईट, ड्रिंक and make merry, tomorrow will die. Hait rav, jeit rav, only enjoyment, nothing else. आनी हे भाशेन हो मनीस येता. म्हाका न्हू हे मनशान हांव मोत्तलो हें केन्ना चिंतलें ना. हांव मोत्तलो हें केन्ना चिंतलें ना. आनी सगळें लास्टाक वेता आसतना कोणाक दवरलें? तूं इतलो कश्टवता, इतलें सांबाळूंक वावरता, मनशाक फायदो कसलो?
Praise Lord. Praise God. Hallelujah. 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 सगळ्यो वस्तू सरतल्यो पूण एक वस्त सरना ती म्हणल्यार दिसना ती वस्तू. दॅट्स अ स्पिरीट, मनशाचो आत्मो, सोल. मोगाचें न्हू हे वेळार हो मनीस आमकां कितें शिकयता, हो मनीस म्हाका कितें शिकयता. मनीसपणांची मनीसपणांची म्हाका गरज आसा तशी ताकाय गरज आसा. म्हाकाय दुखता तशी ताकाय बी दुखता. पयली वस्त मनीसपणांची. दुसरी भावणू ग्रेसकाय घेवन जेन्ना उदीक भागयून साव येता, उदीक भागयून साव येता. बरें हुशारकाय धरून तुज्यान भागयून साव येता. अशें पळयत बसता कितले मनीस आसात. आनी हे संवसारांत सगळें म्हाकाच, हे संवसारांत सगळें म्हाकाच एक पिशेपण. देखून जायते फावटी ही खबर सांगले हांवें रतन टाटाची. रतन टाटा ताची संपत्ती आनी ताची ग्रेसकाय आसली ते भाशेन ताच्यांनी ही कॅन बी द वन ऑफ द रिचेस्ट पर्सन इन इंडिया. ऑर म्हाका दिसता ताच्यांनी संवसाराक एक ग्रेस मनीस जावं येतालो. पूण रतन टाटान अशें केलें ना. रतन टाटा हाणें जायत्यांक आदार करीत गेलो आनी आपली ग्रेसकाय आसली ती आपल्याक दुखूच दवरली ना. ग्रेसकाय जायत्यांक जायते सणाक वांटली, जायते सणाक. आनीक हांवें एक दिसाक तो मेलो तेन्ना एका भुरग्याची इंटरव्यू आयकतालो. त्या भुरग्यानूय एक अनाथ आनी ताका चलोंक जायनासलें, आनी तो पांगूळ एका हँडिकॅप. ह्या मनशाकूय रतन टाटाच्या कानार खबर पडली ह्या भुरग्याक एका सायकलीची गरज आसा. आनी सायकल दिली जाल्यार हो भुरगो इस्कॉलाक वचूंक शकता, हो भुरगो खंय तर भायर सरूंक शकता. आनी ताका ही सायकल दिली. आनी तो घेवन हो भुरगो इस्कॉलाक खंय वचपाक आसा थंय वचूंक लागलो. आनी एक दिसाक तो खंय रतन टाटाक मेळूंक गेलो. आनी रतन टाटाक मेळटा आसतना उलयले आनी ताणें खंय ह्या भुरग्यान रतन टाटाक म्हणलें, सर, आय वॉन्ट टू सी यू वन्स अगेन इन हेवन. सर, वन्स अगेन आय वॉन्ट टू सी यू इन हेवन. त्या भुरग्यान म्हणलें, सर, आनीक पावटी तुका स्वर्गार पळोवंक हांव आशेतां. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देवान आमचे लागीं कितें दिलां ताची उरी आमच्यान भागयून साव येता. बट इट्स व्हेरी डिफिकल्ट. आयच्या ह्या वाचपान हांवें आयकलां भशेन नियरली 5 to 6 times said I. That I is the biggest problem. I. Psychologist called ego. Egoistic. That is our problem. हांवूच तो, सगळें म्हाकाच तें, सगळें म्हजेंच तें. आनी केन्ना केन्ना हांवूच देव म्हजो. ही पिसाट ह्या मनशाची खबर. पावणू अशें घडये पिशेपणान आमची वाट आसा जाल्यार आमकां हें देवाचें उतर उलो करता. आनीक पावटी हें देवाचें उतर आमचेच भितर वाचुया. Luke chapter 13, Luke chapter 12, verse 13 to 21.
चिकोन गोरी कोरिस बागी कुशे मोहना चिकोन गोरी कोरिस बागी सोर्गीचे राज कोरेस्तांचे कुशे मोहना चिकोन गोरी कोरिस बागी colson चिकोन तुलो कांदी कोरिस बागी प्रीतीचे नाश कोरेस्तांचे कुशे मोहना चिकोन गोरी कोरिस बागी कुशे मोहना चिकोन गोरी कोरिस बागी स्वर्गीचे राज कोरेस्तांचे कुशे मोहना चिकोन गोरी कोरिस बागी मोगाचेनो अशें म्हणलोलें आसा देवाचें घर भरलोलें आसा देवाचें घर भरलोलें आसा मनशाचें मन पळोवन देव मनशाक धन दिता कितें आमचे लागीं आसा तें देवाचें आमकां देणें आनी तें घेवन आमच्यांनी स्वर्गार वचूं येता केन्ना पयलें देवाचें देणें म्हूण सोत मानून घे दुसरें हें देवान दिलां तें सांबाळूंकूच न्ही पूण तें उजार करूं तिसरें उजार करता आसतना बऱ्याक उजार करूं यूज इट फॉर गूड एंड ग्लोरिफाय गॉड आयज ही करपा मागुया आख्या संवसारान व्हडले व्हडले ग्रेस मनीस आसात तांची मनां उजवाडाय म्हण मागुया देवान म्हाका कशी तरेन तर ग्रेस केल्लो आसा नो वन इज हिरो और नो वन इज कॉल्ड झिरो I have something. I want to increase. I will share it. Whatever may be. Not only money, but God has given me something. I will share it. तें करूंक आशीर्वाद मागुया जाय जाणां दीस रात they are frustrated in their life. They gone to depression, oppression, anxiety. दुनिया उसरी मोन देवाचो वेळ देवाक दिवं फामिलीचो वेळ फामिलीक दिवं आनी तांतो थोडो वेळ उसकोता सगळें सारूंक आशिर्वाद मागुया जाय जाणां तरेकवार गरीबसाणेन आसात थोडी अन्यायेन इनजस्टीस थोडी पिडीत आसात तांकां आशिर्वाद मागुया देवाचे हातान आमचे जिवीत समर्पण करुया हें सगळें करतलो देवाच्या आत्म्याची आमकां गरज गॉड स्पिरीट इज वेरी वेरी इम्पॉर्टंट टू चेंज अस टू मोल्ड अस हे वेळार ते आत्म्याक आमचे मदीं येवकार दिवया आनी ते आत्म्या परवण जिवंक आशिर्वाद मागुया
We are in your presence. Fill us with your power. Live inside of me. You're the living water, never drying fountain, comforter and counselor. Take complete control. You're the living water, never drying fountain, comforter and counselor. Take complete control.